डेव्हलपमेंट नावाचो रोग अजून तरी आपल्या प्रियोळ मतदारसंघात पावलो ना हेची खोशी भाजपातलो माजी मंत्री गोविंद गावडेन उक्तायल्या. उतराची ताक धा आनी वादाचो भय ओळखून गोविंदानूय ताक फूग मारून पिवपाचो यत्न केलो. आपणे 39A रोग म्हटले ना हें मुजरत मिडियाक सांगलें. नाजाल्यार स्टेटमेंट बॅकफायर जातले गोविंदान भंय उक्तायलो. विधानसभेत गॅलरींतल्यान गोंयच्या 4 आंदोलकांनी बावटे दाखयले आनी त्या उपरांत एकच खवदळ जालो. जो तो विचारपाक लागलो तांकां बावट्या सयत येवपाक दिलेंच कोणें. त्याय फुडें गाजली ती सीएमाची टेररिस्ट ही उतरां इतली की सीएमाकय मिडिया म्हऱ्यांत स्टेटमेंट दिवचो पडलो. आतां ह्या वादा उपरांत आमदार मंत्री स्टेटमेंटां करतना ताकय फूक मारून पियेवपाक लागल्यात. गोविंदानय अशीच सादुरताय दाखयली. मेगा प्रोजेक्ट पावले नात म्हण खोशी उक्तायली. आपल्या मतदारसंघात मेगा प्रोजेक्ट पावले नात म्हण खोशी उक्तायली. विकास मर्यादित जावचो हें प्रांजळ मतय तितलेंच परखडपणे तेणें उक्तायलें. विकास मर्यादेत रावन चलता हय ह्या प्रश्नाकय गोविंदान स्पश्ट जाप दिली. पळयात. म्हज्या मतदारसंघात अजून पर्यंत तरी तसो इफेक्ट जाले ना. म्हणून आज दुसरे कडेन जर जाता आज नाल्यार फाल्यां म्हज्या मतदारसंघान तो हो रोग जो आसा हांव म्हणटलो तो पावतलो. कारण म्हजो मतदारसंघ हो झऱ्या वझऱ्यांनी शेतां बाटांनी कुळागरांनी दोंगर खेडापाड्यांनी वसल्लो मतदारसंघ आनी हेच म्हजें वैभव, हीच म्हजी मतदारसंघाची वळख आनी हेच म्हजे ते शेतकार जे भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नांतले आसा आनी ते अजुनूय राखून दवरलेले आसात. मार्शलचो थोडो जर भाग सोडलो तो हांव येवचे पयलो तांची कांय गोश्टी घेतली आशिल्ली. म्हजें एक स्वप्न आसा की म्हज्या मतदारसंघान ज्यो मूलभूत ज्यो गोश्टी दिवपाक जाय, रस्ते, उदक आनी वीज, हें पयलू जे आशिल्ल्या लोकांक मेळपाक जाय. जसो म्हज्या मतदारसंघान जो विशय आसा तसोच तरेचो संपूर्ण गोंयचे मूळ गोंयकार जे आसात किंवा आज जे वास्तव्य करून आसात तांकां आज तांचो विजो जावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्ष दिवपाची गरज आसा. जे आमी केरींग कॅपेसिटीचेर ज्यो कांय गोश्टी उलयतात किंवा आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना, आमी हाडून हाडून आमचेर वजें घालतात, तें बरोबर न्ही. इतलेंच म्हजें हांवें तुका रोग बीक म्हणूना. हांवें म्हणलें म्हज्या मतदारसंघान तुवें म्हाका प्रश्न कितें म्हणला 39 तुवें करुना. ह्यो जे डेव्हलपमेंट जाल्लो तो म्हज्या मतदारसंघान चलता का तुवें म्हणला. हांवें म्हणलें ना, म्हज्या मतदारसंघान अजून पर्यंत तो डेव्हलपमेंटाचो रोग अजून येवना. तितले मोठे संख्येन जे मेगा प्रोजेक्ट बीन आहा पळय न्ही ते अजून पर्यंत येवना. हांवें 39A रोग बीन म्हणूना. तुमी मिस तो करूं नाका. फाल्यां सगळे तो बॅकफायर जावन ते क्लॅरिफाय करपाक लागून. सो हांवें अशें इट इज अ लेजिस्लेटीव हें आसा पूण ताका मर्यादा आसची. ते मर्यादे भितर आसचें हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. मर्यादे भितर रावन ताचो विकास जावचो हें म्हजें प्रामाणीक मत. पूण आयज पासून ते मर्यादेन चलता सामकें तें तुमी सगळ्यांनी पळयलेलें आहा मरे तें आनी म्हाका आनी तुमी कितें सांगता.